मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या 26व्या दिसाच्या आराधनाचो दीस समन आसा. म्हज्या मोगाच्या हर एक दिसा दैवीक काकुतीच्या तेर्सान आमी एक जावन आसा. कित्या देव जावन आसा मोग, दुसरे देव जावन आसा काकुळदार. हर एक दिसा ताची काकूळ ताच्या भुरग्यांचेर दाखोवनूच आसा. देवातान शिरा पियाना, देवातान खरगां अनवारां येतच नात. म्हज्या मोगाचे न्हू तशें आमी एक घडी चिंतूंक जाल्ले वयर जाल्यार कोणें म्हाका घडी सांगला त्या विशयान हांव तुमकां सांगता. म्हज्या मोगाचे न्हू तशें चिंतले वयर जाल्यार तर कोविडांत खंय आपडलो कोवीड लागता म्हणलें. कितें केलें बॉम्बे शहरांत लोक एका टॉयलेटाक वता आसतना 100 लोक 200 एकच टॉयलेटां सगळीं मरून पडायचे जाल्ले. नाही म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी कोणी जावं दी हर एक दिसा ताचो मोग करून आसा ताका राखोवन आसा तो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्या 26व्या दिसा आराधनांत लूक चॅप्टर 13 to 10 to 17 देवसरा बागेली स्त्री जेजू त्या स्त्रिये लेगी वेता. पळय कडी बर आज आपुरबायन फादर हेनरी फेर्नांडीस आमकां बो आपुरबायन आयची शिकवण दिता. कितें अजाप आज हांगा याजक नियाळटा शर्मावांत कित्याक म्हणल्यार आमी काकूतर जेजू लागीं ताची परत परत काकूत मागून घेवंक आनी ताच्या सांगात रावूंक, देव म्हणून वळखून घेवंक न्हय कोर्ट केस म्हणून न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कश्टतांव त्या देवसराचे उलोवणें आयकोन आज आमी कश्टाक सांपडल्या. हांव फटकिरो म्हणलो एकलो आसा. पळया देवाचें उतर आमकां म्हणटाय बो आपुरबायन त्या सुवातेरच पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 आमकां उतार म्हणटा गी आमकां सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार. सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार सुरवेर थावन ताची संवयस हर एक आमकां फसोवन दवरचें. हर एक दिसा आमची मोड डायवर्ट करची. म्हज्या मोगाचे न्हू बोव एक आपुरबायेचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका गोबायलांनी सांगले घडीत ब्रदर आमच्या जिवितांत आमी काजाराच्या पयले 5 वर्सां मोगार आसल्या आनी आमचो मोग असो आसलो की तो कोणाचेर तुटोवंक जायना, कोणाचेर विंगड करूंक जायना. आमी जियोंक की मरोंक की सांगात तयार आसल्या. काजार जालें आमचें. काजार जावन 10 वर्सां भोव आपुरबायेन आमी जियेल्या. अशें घडीत एक दीस आमच्या जिवितांत आयले की आमी एक पार्टे गेल्या. आमी बायल्या गांवांत आसा आनी पार्टेच्या वेळार एक त्या मुखली आमची 6-7 फॅमिली सांगत आसल्या. आमी टेबलार म्हज्या मुखार अनेका त्या आमच्या इश्टाची ताची बायल बसून आसली.
सगळे आमी एन्जॉय करनासल्या जेवण बरें आमी मागण्याचें कुटाम देवबिरांतीचें कुटाम अरे ती उलयली आनी बऱ्याक इतल्या बऱ्याक उलयली सदां उलोवची मनीस बऱ्याकन उलोवची आनी तें जेवण सगळें शेअर कर तिणें पयलें म्हज्या बशेन घालें ओन्ली 1 पॉयंट पळय एक ल्हानशें त्या सुवातेर घडीत पळया तिणें सगळें डिश सगळें शेअर करता आसतना तिणें तें एका डिशाचें जेवण पयलें म्हज्या बशेन घालें मागीर तिच्या बशेन घातलें मागीर सगळ्यांक सर्व केलें तितलेंच घडीत म्हजे बायलेची दिश्ट त्याच सुवातेर पडली आनी जालें घरा येवन उजो पेटोवंक सुरू जालो दुबाव झगडे सगळी रात इराय आमी सुमार 15 वर्सां 16 वर्सां आमच्या काजाऱ्या जिवितांत 10-11 वर्सां काजाऱ्या जिवितांत ते पयले 5 वर्साचो मोग आमचो सुमार 16 वर्सां आमी मोग करनासल्या काजाऱ्या जिवितांत काजाराच्या पयले एकच सिंपल कारणा खातीर प्रॉब्लम इतले झगडे झूज सदां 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 कितें करचें कावन्सिलिंगाक गेली लास्ट आमी डिवायड जावचें म्हण आमी डिसिशन घेतलें तितलें जावन सगळे विंगड जावन आमी 1 म्हयनो विंगड राव एकच घरांत आमी उलोवचें नाका तूं तुज्या इतल्या राव म्हज्या इतल्या राव तितले डिसायडर जाता आसतना लास्ट फायनल तेंचे डायवर्स 1 म्हयनो उपरांत डायवर्स आमी करया 1 म्हयनो आमी एकामेकाक उलोवचें नाका डिसायड करून घेतलें फायनली डन म्हूण जालें म्हज्या मोगाचें न्हू घट्ट घो सदांच मागतालो घोव तें गुन्यांव नातलें बायले ती गुन्यांव ना ती बरीच कितें देवसार पळया ताका ते परतो सुरवेर थावनच परतो मातशें आमी सुरवेर तावनच तो एक कुणीगार सुरवेर थावन तो कुणीगार बरें आसता ताका पळोवंक जायना बऱ्या पळोवन देवसारा थंय नाचना बरो एकलो देव हर एक दिसा सांगता साम 119 वर्स 68 हर एक दिसा सांगता आसा कित्याक बरो एकलो देव जावन आसा सर पदवीधर तो जावन आसा ताचे तो हर एक दीस येता साम 121 हर एक दीस साम 121 ताचे तो येता बरें पळोवन आदार ताचे तो येता म्हज्या मोगाचें न्हू इतलो उजो पेटलो की कांय करचें बरें ना आनी गोवान सदां मागून सुरू केलें सदांच बायली मागताली म्हाका हो नाका कित्याक म्हाका घात केलो 16 वर्साच्या आमच्या मोगान ताणें घात केला म्हाका रियली घात करूं ना कांयच नातलें घोवान मागचें सोम्या तूं जाणाय तूं म्हज्या आदाराक म्हयनो अखेर जावचो संदर्भ आयलो एक दीस अशें जालें त्या राती कठीण तापान सांपडली भयण कठीण ताप 105 वयर वेते आसा ताप कितें करचें म्हूण कळोंक ना तिका नाका कित्याक म्हणून परतून घोवा कापोंक नाका उलोवणें ना म्हणलां मोदे वणत घालून दवरला देवसरान आतां कितें करचें कांयच कळीत ना तसल्या संदर्भात कोणाक कॉल करचें कोणाक एक कॉल करून तिच्यान जायना मोबायल उखलूंक जायना शिरो अस्कस जालात सगळे आंगपांक कामते आसा तसल्या पळय तोंड सुकोवन आसा ड्राय जाला तापान कडकडटे आसा लास्ट तिच्या घोवाचें नांव आपूण एकच पटी म्हणा लागली तेन्ना घोवाचें नांव सो एंड सो हांव तें डिक्लेअर करना आपूण उसारूंक लागली आनी तेंच बेहूश जालें तक्षण तो आयलो कितें जालें म्हूण आनी हॉस्पिटलाक घेवन गेलो 1 हप्तो हॉस्पिटलांत रावली हांगा 1 म्हयन्याची गॅप सुकून गेले ती परतून एक जाली मागण्याची दोगी आमचो व्हिडिओ आयकतले गोवी आयकतलो बायली आयकतली बट म्हज्या मोगाचें न्हू आज कितलोय लोक आमच्या मागण्या आयकता हर एक दिसा देवाची उतर तुमी आयकतात बट आमची दुस्मानकाय वाडोवनूच आसा आज आमी चिंता हांव परफेक्ट म्हज्यान ती चूक जायना हांव सारकें आसा कित्याक ताच्यानूय जाला ताणें तशें केलां तिणें एकच मनशार सदांच हे दनपराचे मागणें आयकोवचें वर्ड ऑफ गॉड सगळें बरोवन दवरचें रिपीट करचें सोम्या कित्याक 16 वर्सां आमच्या मोगान ताणें म्हाका घात केला आमकां विंगड कर आमकां नाका विंगड कर पळया मागणें आयकोवचें सगळें आयकोवचें परतून तें आमी सांगचें उसारचें म्हज्या घोवान इतलेंच म्हणचें सोम्या तुका कळीत आसा 16 वर्सां आमी एकामेकाक समजून घेतला हे देवसराच्या कुतांत परतून वचच्या सुरवेर थावन तो एक कुणीगार तो केदींच सताच्या पक्षेक केदींच सताच्या पक्षांत ना केदीं पळया सत ताका जायना सत ताका जिरोंक जायना फटकीर पण ताका बारीक खुशी फटकीर पण तो एन्जॉय करता कोण देवसार पळया म्हज्या मुखाचें आमकां ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना तो फोट उलयतना आपल्या साईबा प्रकारच उलयता आपल्या साईबा प्रकार देवसा हर एका दिसा फोट उलयते रावता कित्याक तो फटकिरो
फोटी सोंस बापय फोटी कित्या हर एक दिसा सायबा प्रमाणे तो फोट उलयता देवसार उलयता फोट उलयता आमच्या कानान फोट उलयता तो आमच्या मोतीन फोट घालता तो त्या खातीर आमी सोंसणीकायेन शिवंक जाय माग्या आज सुमेची वर्ती काकूत आमचे देवन येवचे खातीर सुमेची दैवीक सकत आमचे देवन येवचे खातीर आयचे एकच वळीचेर आमी ध्यान दवरया खंयचे जावन आसा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 बऱ्या रितीन हांगा म्हणटा की आमकां पळया म्हळ्यार तो सायबा प्रकाश तो फोट उलयता कितें कोणातर उलयता तो पळय तुजी बायल तशी तो घोव तसो लास्ट दोगी जाण बसली हॉस्पिटलान तांणी एकामेकाक समजून घेतले ना तुज्या भायर म्हाका जायना म्हज्या भायर तुका जायना वय म्हज्या मोगाचेर तेच आमचे जिबीत कित्याक देवाक आमच्या मदें दवरया देवाक आमच्या जिबितान दवरया फटकिऱ्या बापायची उतरां आयकुची नाका तो फटकिरो त्या खातीर ताची संवैत फट देवसा हर एक दिसा फटकिरो जावन आसा त्या खातीर आज मागया सगळे आमी दिमी घालया ह्यो क्रिस्तान ताची चिजूक आराधन करया 26व्या आराधनांत आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिबीत संपूर्ण त्या जेजूच्या हातान दिवया त्याच्या मोगा लागीं आमी एक सांग स्वादी Sacramenta स्वादी सणकी संगत आराधन आमच्या जीव तर आमी आराधन करया आमकां जिवीत दिवच्या रायाक आमी आराधन करया आमच्या सोडवणदाराक आमी आराधन करया मोगाळ इश्टाक आमी आराधन करया आमच्या मोगकर्त्याला रायाक आमी आराधन करया आमच्या सोडवणदाराक आमी आराधन करया रात आनी दीस आमकां रातच्या त्या देवाक आमी आराधन करया आमचे नाव ताच्या हाताच्या ताळटाचे ताणें कांतयला दीस आनी रात आमचे नाव तो जाणा मात्र न्ही ताची नदर आमचे लावन आसा हर एक दिसा तो आमकां राखून आसा तसले जीव तर आमी आराधन कर म्हणया वेळार आराधन स्वागत करया त्या जेजू त्या सर्वांदरा स्वागत करया आमच्या मोगाळ इश्टाक आमी स्वागत करया मोगाळ इश्टा मुशा राया तुका हांव आराधन करता तुका हांव वाकणटा तुका हांव दिनवासता तुका हांव स्तुती करता जेजू पळय ते जेजूक सगळे आमचे समस्या ताच्या मुखार उबारया सगळे दिसपडचे कश्ट बी ताच्या मुखार उबारया दिसपडटा आमच्या जिबितांत ताचो आदार मागून घेवया आमचे उण्यापण ताच्या मुखार उबारया आमची अस्कतकाय ताच्या मुखार उबारया आमची खंत बेजारी ताच्या मुखार उबारया आमच्या सगळे अडकळ्यो ताच्या मुखार उबार म्हणया वेळार सर्गींच्या राया संसाराच्या उसवाडा सासनीक राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका सर्गीच्या राया संसाराच्या उसवाडा सासनीक राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका सगळे सांगता मेळो सर्गीच्या राया संसाराच्या उसवाडा सासनीक राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादी सक्रमेंता Zechariah chapter 2 verse 9 म्हणटा हांव जातलो तांचे मदीं उज्याचो पागो उलयता तो सर्वेस्प आनी ताचे मदीं आसतली म्हजी महिमा हांव जातलो तांचे भोंवतणी उज्याचो पागो उलयता तो सर्वेस्प आनी ताचे मदीं आसतली म्हजी महिमा
आज उतार देवाचे म्हणटा की आमकां 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 पण सुमी सदांच विस्वासी हर एक दीस सुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बोल दितालो तुमकां खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां तो राखतालो खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें हर एक दिसा तो सुमी सडवणदार तुमकां राखून व्हरतालो मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 म्हणटा की 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यांक संगती 7 दीस जेजू म्हणटा जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यार सर्व संगती 7 आज मागया हांव प्रत्येकदा सुमी हांव 7 म्हणटा भुरग्याचो बापूय म्हणा लागलो की साहेब हांव 7 म्हणटा गळगळे रडा लागलो म्हणा लागलो की हांव 7 म्हणटा हे तुज्यान करूंक जाता म्हज्या भुरग्या बरेपण लाभूंक जाता म्हज्या भुरग्या भितर आसता वायट आत्म्या भायर धांवडोवंक जाता म्हज्या भुरग्यांक नवें करूंक तुज्यान जाता हांव 7 म्हणटा साहेब हांव 7 म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या उण्या भावार्थाद्वारी दुबावाद्वारी अस्कतकायद्वारी असमाधानाद्वारी आज आमी कितल्या बरें सकयल पडला जावं फ्रो जीव दाताराचेर पातयणी दवरया जिवीत ताणें दिला आमकां भलायकी दिवंक ताणें मात्र साध्य आसा जावं फ्रो डॉक्टरान खंयचे रिपोर्ट आमकां दिला जावं फ्रो ते रिपोर्ट पळोवन भियेला जावं फ्रो कांगाल जाला जावं फ्रो आज कश्टान आमी आसां जावं फ्रो दुकान आमी आसां जावं फ्रो इरारान आमी आसां जावं फ्रो अस्कतकान आमी आसां जावं फ्रो जिवीत दिवच्या जीव दाताराक उलो मारया आमच्या मोगच्या उलो मारया आमी ताका भुरग्याचो बापूय म्हणा लागलो की मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 हांव 7 म्हणटा हे तुज्यान करूंक जाता म्हूण हांव 7 म्हणटा आज आमी मागया सुम्या तुज्या सहसंगती करूंक साध्य आसा कित्याक तूं वर्तो जावन आसाय तूं काकूदार जावन आसाय तूं सहसंगतीन बरोबर जीव दाता जावन आसाय 9 वर्स 24 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 24 तितल्या भुरग्याचो बापूय दुखाक गळोवन व्हडल्यान म्हणालो 7 म्हणटा धनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी विश्वास सान मागया हेचे दिसा आमचे हात आमी उक्ते दवरया ताची काकूत अनुभव कर म्हणया सुम्या जेजू हांव तुका उलो मारता तूं म्हजो विश्वासी देव तूं म्हजो आदार तूं म्हजो जीव दातार तूं म्हजो सडवणदार सुम्या जेजू म्हजो अविश्वास आज पयस कर जेजू सुम्या जेजू अविश्वासात हांव म्हाका सुटका लाभय जेजू तुजी काकूळत आज म्हजे देवय जेजू तुजे विरुद्ध भावार्थ कांसोवंक तुजेर विश्वास दवरूंक म्हाका आदार लाभय जेजू सुम्या जेजू संवसारी पोकळ्या गाजाल्याक वायट सवयेक वायट भुलवण्याक आमी भुलानाशें सुम्या जेजू तुज्या उतराचेर भावार्थ दवरना तुझ्या उतराचेर भरोसा दवरना आमी जियोंक कृपा लाभय जेजू सुम्या जेजू ह्या सगळ्या सलवण्यात हांव ना ह्या सगळ्या उण्यापणांत हांव ना ह्या सगळ्या अस्कतकायत हांव ना देवसारान हाडल्या सगळ्या कुतांत्रांत हांव ना सगळ्या ताच्या भुलवण्यात हांव ना ताच्या मांडावळ्यात हांव ना म्हाका सुटका लाभय जेजू सुटका लाभय जेजू जेजू म्हज्या जीव दातारा जेजू म्हज्या सडवणदारा जेजू म्हज्या रचणारा जेजू म्हज्या बसणारा तुका हांव आराधन करता तुका वाकणटा तुका हांव दिनवासता तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो जीव दातारा तूंच म्हजी जिविताची झर तूंच म्हजो सडवणदार म्हणून हांव मानून घेता जेजू हांव मानून घेता जेजू तुझ्या शिवाय म्हाका दुसरो आसरो आसना सुम्या जेजू आमी खंय वचू तुजे लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची तुजे लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया दुसऱ्या देवाच्या पुता आमच्या सर्वांना गायनाद्वारे जेजू का आराधना करूया. देवाच्या पुता आमच्या सडवोंडारा जेजू सुम्या जेजू सुम्या बसणारा पोसणारा आराधन आराधन महिमा तुका देवाच्या पुता आमच्या सर्वांना देवाच्या पुता आमच्या सडवोंडारा जेजू सुम्या पोसणारा आराधन महिमा तुका. साणेकले जेजूचे आमचे दिष्टकान दोन्ही हात आमच्या वैर भर म्हज्या पाटल्यार म्हणया सुम्या जेजू सुम्या जेजू मातेप्रमाणे शुभ अर्थांत मातेप्रमाणे शुभ अविश्वास सोळा अविश्वास वळी सोळा वळी तू सोळा क्रिस्त जिवे देव सोपूत तू ख्रिस्त जिवे देवा सुम्या जेजू सुम्या जेजू सिमाव पेद्रो म्हणा लागलो गी सिमाव पेद्रो तू म्हणा क्रिस्त लागलो जिवे गी देव सोपूत तू क्रिस्त जिवे देवा सोपूत तू क्रिस्त तू जिवे देवा क्रिस्त सोपूत जिवे देव सोपूत क्रिस्त जिवे देवा जेरेमिया सोपूत प्रवाद पुस्तकांत जेरेमिया प्रवाद पुस्तकांत अविश्वास वळी इकरा कित्याक तुका रक्षा खातीर कित्याक तुका रक्षा खातीर सुवे आसा हांव तुजे सुवे कित्याक आसा तुका रक्षा खातीर कित्याक तुका हांव रक्षा तुज्या खातीर सुवे आसा हांव तुजे सुवे कित्याक आसा तुका रक्षा खातीर कित्याक तुका हांव रक्षा तुज्या खातीर सुवे आसा हांव तुजे सुवे उलयता आसा तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर माते प्रमाणे शुभ अर्थांत मातेप्रमाणे शुभ अविस्वर अर्थांत वर्णीस अविस्वर वर्णीस वळी 20 आनी 6 वळी 20 आनी 6 जेजून ताचेर दिष्ट जेजून ताचेर आपले दिष्ट लावन म्हणालो जेजू आपले तांचे दीस लावून म्हणालो मनशाक ते असाध्य वय मनशाक ते पण ते असाध्य देवाक वय सत्संगती साध्य पण देवाक मनशाक ते असाध्य वय मनशाक ते पण असाध्य देवाक वय सत्संगती साध्य देवाक सरसंगती देवाक साध्य सरसंगती साध्य देवाक सरसंगती जो साध्य प्रमाणे शुभ अर्थांत प्रमाणे शुभ अविस्वर अर्थांत एक अविस्वर वळी एक 20 आनी 9 वळी 20 आनी 9 दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या आपणा सरशी येतल्या जुआवन म्हळे जेजूक पळोवन जुआवन पळया म्हळे देवाची शेळी पळया देवाची संसाराची शेळी पाप काडटा ती संसाराची पाप करता पळया ती देवाची शेळी पळया देवाची संसाराची शेळी पाप काडटा ती संसाराची पाप संसाराची काडटा पाप काडटा ती संसाराची पाप संसाराची काडटा ती. पाप काडटा ती संसाराची पाप जॉन काडटा चॅप्टर ती. 1 वर्स 49 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49 नतानेल म्हणा लागलो की नतानेल मेस्त्री म्हणा तू लागलो की, देवा सपूत मेस्त्री तू देवा मेस्त्री तू सपूत. देवा सपूत मेस्त्री तू देवा साम सपूत. चॅप्टर 115 साम चॅप्टर वर्स 11 वर्स 11 सर्वेस प्रा बियोन सल्तलानो सर्वेस प्रा बियोन सर्वेस सल्तलानो. विश्वास तोवरा सर्वेस पराचेर तो विश्वास तांचो दवरा. आधार तो तांचो आणि आधार. तांची डाल आणि तांची आणि डाल. तांची डाल आणि तांची डाल. सफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो हांव तुझे निर्भागपण हांव पयस तुझे करतलो. निर्भागपण पयस करतलो हांव तुझे निर्भागपण ताची पयस लस करतलो. आणखी भोगोंक पडची ना ताचेरच तुझे आनी बळोवंक पडची ना ताची लस आणखी तुका भोगोंक पडची ना ताची लस तुका आनी भोगूंक पडची ना हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचे पुत आमच्या सर्वांदरा म्हणून ते जेजूक आराधन कर म्हणया वेळा देवाच्या पुता आमच्या सडवोंडारा जेजू सम्या जेजू सुम्या पोसणारा आराधन आराधन महिमा तुका. देवाचे पुत आमच्या सर्वांदरा देवाच्या पुता आमच्या सर्वांदरा आमच्या सडवोंडारा जेजू सुम्या पोसणारा आराधन महिमा आराधन सणकली आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता Sacramenta आराधन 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 स्वामी Sacramenta हालेलुया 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 We worship you, Lord. Thank you, Lord. Glorify your name, Lord. सम्या तुझ्या बाबा घेऊन आम्हाला रगत आमचे देव आहे सम्या रक्ताला मनितळ कर जेजू आमचे गुन्हा पणस कर आमचे दान पैस कर जेजू कावची नीराने बेजार आमचे दान पैस कर जेजू सगळं अडकळत आम्हाला सुटकाला पाहिजे तुझ्या दैवी शक्तीने आम्हाला भर जेजू तुझ्या स्पिरिट आम्हाला भर जेजू सगळ्या बंदकणीत सुटकाला पाहिजे जेजू सगळ्या वाईट आम्हाला मार जेजू सर्गीच्या सत्य सर्गीच्या ग्रेस कर आम्हाला भर जेजू तुझे पात्यो तुझे भरोसलो जीव आम्हाला कृपा पाहिजे जेजू सगळ्या वाईट आम्हाला निवार म्हणून तुझ्या लगे पारात मागता दस जेजूच्या आमचे दिष्ट कांसोव्या त्या जेजूच्या आमचे दिष्ट कांसोव्या अंगास एक टेस्टमनी आम्ही ऐकूया तका आम्ही अर्घा दिव्या Deuteronomy 31 verse 8 The Lord himself goes before you
and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Psalm 34 verse 5. Those who look to him are radiant, and their face shall never be ashamed. Psalm 91 verse 15. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. My name is Macklin D'Souza from Puttur. This is my testimony. I was looking for a job. At the same time, I sent petition to Divine Mercy Youth Charismatic Group, Bandra East. Due to God's grace and continuous prayer, I received a job in a well-reputed organization. I thank God for fulfilling His promises in my life. I appreciate Divine Mercy Bandra East Group for their prayers. Praise the Lord. Alleluia. Thank you. जाणेकल्या मी उकरिस्तांतल्या जेजूला की आमची दिश्ट आमी कांसोवया विस्वासान आनी भावार्थान ह्या वेळा मागया काकूदारा जेजू आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. दयाळा जेजू दया दके आमचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया सत्मंता देवाक सर्पदारा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे संभवलो ओंकार मरियेंत जन्मलो पांच पिलात काल ताणे कोसले ताका कुसास जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गास चडलो सर्पदार देवाच्या उजव्या बसला थंय जिवांनी मेल्यांची मुनसुबी करून घेतालो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे नाव समकाय तुझी कशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बरे करता म्हणलेले समितीचे संगता आश्रय देव सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपा म्हणलेले समितीचे संगता आश्रय देव सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बरे कृपा म्हणलेले समितीचे संगता आश्रय देव आज सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. माग्या म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आयच्या दिसा सुमेची दैवीक काकूत आम्हा सर्वांच्या देवरांचे खातीर आवराद्वारी पावसाद्वारी कितलेच कठीण पावस कठीण आवर कितले घरां आज देसवाड चलात कितल्या सुवातेर आज कश्टान लोक आसा आज सगळ्या लोकां खातीर माग्या आज देवाची पर्जा कितली पर्जा कश्टान आसात हे जण एकल्यांक सुमेचे तें समर्पण दिवया. थोड्या कडेन आमकां खावंक जेवंक आसा रावोंक बरें घर आसा जांफरो थोड्या कडेन खावंक जेवण ना रावोंक सारकें घर ना जायत्या कश्टान आसल्या दुकान आसल्या आज प्रॉब्लम्स सांपडल्या जण एकल्या भावण्या सुमेचे तें समर्पीत कर माग्या सुमेची अगणित काकू तांचे देवन येवं दी. Psalm 121 verse 1 and 2 म्हणटा की खंय तो येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तो येता म्हजो आदार. आज सुम्या तूं जावन आसा आमचो आदार तूं जावन आसा आमचो भरवसो तूंच जावन आसा आमचो जीव दातर सगळ्या तुज्या परचे खातीर आज मागता आसतना जण एकल्यांची काकूत कर दया दकय कश्टान आसता तुज्या परचेक निवार वायटांत आसता तुज्या परचेक निवार राखून वर जेजू सांबाळून वर जण एकल्यांचे दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुझ्या लेगे परातून मागता. सांगाता म्हणे आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सस्नांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणापासून यावेळा माग्या प्रत्येक तरा सगळ्या आज वाईटाक सांपडल्या हर एकल्या बाबण तिर माग्या सर्व सिगरेट गांजा ड्रग्स आणि स्कॅल्पॉन कठीण राग घेवचे प्रत्येक तरा वाईट उलोवणे वाईट पिंतुरा पळोवचे फारीपण घेवचे नाका जाल्ले पिंतुरा पळोवन आसचे प्रत्येक तरान असल्या सगळ्या वाईटाक सांपडल्या भाव भयण्या सुमेश ते समर्पण दिवया आज माग्या आमचे भुरग्यां खातीर माग्या तरणाट्या खातीर माग्या वायटा निवार सुम्या तुझ्या कृपेन भर तुझ्या रक्तान नितळ कर जॉब चॅप्टर 42:2 म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हण हांव जाणा तुका सर करूंक शकताय तूं तुका असाध्य म्हणलें की तेंच ना आज माग्या सुम्या आमच्या कुटुंबान आमच्या समाजात आमच्या शेजारान कोणी असल्या वायट बॉम्बे पुसा माट मंत्रा एका निसा देवाच्या बदला आणि खंयच्या अन्य देव आराधन करचे सगळ्या वायटांतून सुटका आणि सडवण लाभय म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणापासून लोक चॅप्टर 18:7 म्हणटा की तशें जाल्यार आपणाक दीस रात बोब मारतल्या आपणा विंचून काडलेल्यांक देव न्हीद करून दिवचो ना गाय ताका आदार दितल्यांक तो आणकी गाळाय करीन गाय आज माग्या म्हज्या मोगाचें कितल्या काम ना कामाचे समस्या आसा दीस रात तुमी ह्या मागण्यात उलो मारून आसा दीस रात देवाचे उतार वाचून आज त्या देवाक उलो मारून आसा दीस आनी रात त्या सुम्याची तुमची जिवी समर्पित करून आसात आज माग्या विशेष रितीन आज काम नासल्या खातीर विजाचे समस्या असल्या खातीर आज प्रत्येक तरा रिणार सांपडल्या खातीर तुमी पयशे कोणाक दिला ते पयशे मेळोंक नात आज रिणारांच आसता मात्र न्हय की आज कश्टान आसात तुमी प्रत्येक त्या सगळ्या समस्या कश्ट जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आज माग्या विशेष रितीन विजा मारता पयशे घेतला विजा मान दिवना एम्प्लॉयर तुमकां कठीण दुखयता जांफ्रो एम्प्लॉयर कठीण कश्ट येता जांफ्रो सारकी सॅलरी म्हयन्याक दिना जांफ्रो विंगड समस्या तुमी कश्टून आसात आज कितले बाबणी कामाक सोदून आसा बायला गांवचे एग्जामी बांदून आसात भायर वचून ट्राय करून आसात आज माग्या हे जण एकल्यांची समस्या जेजूच्या हातांत समर्पित कर माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाद आमची आणि सगळ्या
संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 25 म्हणटा की त्या थकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो आणि बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादुशी करतलो आज मागया प्रत्येक तरान आमी कितले थकोन गेला डिप्रेशनान आसात भिरांतीन आसा रात आनी दीस टेंशन इराराय बेजाराय अस्कत असमाधान झगडी झूज प्रत्येक तरान आज मागया असले सगळ्या समस्येक वळख जाल्ल्या खातीर मागया तशेंच मागया कितले कोर्टाचे केसीन आसा डायवर्सीची केस आसा कितले जाण जाग्या खातीर आसता कितें पयशे कोर्टान केस घालन आसात वर्सान वर्सां केस चलोवन आसा जैलांत आसात कितले निरापराधी भाव भयणी आज ह्या जण एकल्यान सुमेच्या ते समर्पित कर मागया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून पांचवो मिस्टर मागया प्रत्येक आमच्या फिरगस कुटुंबातील मागया प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभेतील मागया भगवान पापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्चबिस्पां खातीर बिस्पां खातीर यासकां खातीर धर्म भयण्यां खातीर डिकन्सां खातीर आनी सगळ्या सेमिनरींत आज शिक्षा ब्रदर्सां खातीर सगळ्या पवित्र सभेन वावरकुच्या ल्हानांक आनी व्हडांक जण एकल्यान सुमयेचें तें समर्पण दिवया सुमया तूं तांकां राख आनी सांबाळ आदार दी बॉल दी बरी भलायकी तांकां लाभय प्रत्येक तरान उतर प्रायर आसल्या सगळ्या धार्मिकां खातीर मागया कितले धार्मिका पिड्यान आसात आज तांच्या खातीर मागीर बरी भलायकी तांकां प्राप्त जावं दी जावं कॅन्सर जावं विंगड पिडा तांच्या जिवितान आसा जेजू तांच्या दाय दखय तुजी काकू तांचे देवय बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर आमच्यामध्ये असलो फादर हेनरी फर्नांडीस आज लूक चॅप्टर 13 to 10 to 17 हे देवाची उतार उसारून आणि अपूर्व आराधन चलोवन आमच्या त्या मागताले.
क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी आसांव जेजू समोर. जेजूचें उतार आयकूंक, जेजूचो मोग आमच्या काळजांत अणभव करूंक, जेजू तावन भलायकी जोडूंक आनी आमी कसो जेजूचो मोग एकामेकाचो मोग केल्ल्यान ताका आमी फाटीं दिवयेत या दाखोवयेत. ह्या विशयाचेर आमी ह्या पवित्र आराधनांत नियाळ करता आसतना जेजून आमच्या जिवितांत केल्लीं जायतीं आजापां विस्मितां आमी नियाळता. बायबलांत जायतीं आजापां विस्मितां जेजून केल्लीं आमी आयकल्यान, आमी वाचल्यान आनी ह्या दिसांनी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करनासाव. दिसपडटे जेजूच्या विस्मितांचेर, ताणें केल्ल्या आजापांचेर आमी नियाळ करनासतना आज आमी जेजून केल्लें आनी एक आजाप, ह्या आनी एक विस्मित मात कार्य जेजून केल्लें हाचे वयर आज आमी परत्यान नियाळ करूंक हांगा जमल्या. आज आमी नियाळ करचें हें आजाप जावन आसा लुकाच्या सुवार्थेंतले 13वो अध्याय 10-17 वाक्य. लूक chapter 13 verses 10 to 17. Jesus heals a woman who had been crippled for 18 years. 18 वर्सांतावन कश्टोंच्या एका स्त्रियेक जेजू बरी करता. ह्या आजापा वयर आज आमी नियाळ करता आसतना हें जेजून केल्लें एक विस्मित आमकां ह्या विस्मिता मुखांतर जेजू कसलो संदेश दिता ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करता. लुकाच्या सुवार्थेंतलें हें आजाप अशें आसा. एका साबाता दिसा जेजू सिनागोगांत शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सांतावन कश्टांत आली. सगळीच ती बागवल्ली आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणा चरशेन तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नावाडूंक लागली. पूण साबाता दिसा जेजून गूण केल्लें पळोवन सिनागोगाचो अधिकारी रागान पेटलो आनी लोकांक तो अशें सांगूंक लागलो, तुमकां काम करूंक म्हूण 6 दीस आसात. त्या दिसांनी ये आनी गूण जाया, पूण साबाता दिसा या नाकात. ताका जाप दिवन जेजून म्हळें, कपट्यानो, तुमचे मदलो अर्येकलो साबाताच्या दिसा गोट्यान बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडून उदकाक वरिनावे. तर 18 वर्सांतावन सैतानाक कोड्यार घाल्ले यस अब्रामाचे दुवेक तिच्या बांदपासांतली साबाताच्या सोडोवची न्हय. ताणें अशें म्हणलें आयकून सर ताचे विरोधी लजले. पूण ताणें केल्ल्यो मायमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोश भरीत जालो. हें जावन आसा आजाप आमी लुकाच्या सुवार्थांतावन आयकलें. ही स्त्री पाठीच्या कण्याच्या पिडेन कश्टांत आली आनी ही दूख इल्ली उणी करच्या खातीर इल्ली भागवत आली. भागवत आसतना दूख इल्ली उणी जाताली, नीट उबी रावतना दूख चड आसताली. पूण दीस वेतान दूख पाठीच्या कण्याची चड जाताली आनी त्या देखून ती चड भागवताली, कित्याक इल्लें भागवत आसतना दूख उणी जाताली. पूण दीस वचून हप्ते वचून म्हयने येता आसतना ती भागवून कितली भागवाल्ली की आतां 18 वर्सां जावन ती कश्ट जाल्ली म्हणटा आसतना कितली ती भागवाल्ली हें आमी नियाळयेत. कित्याक तिणें भागवल्ल्यानच तिची दूख इल्ली उणी भोगताली आनी त्या देखून कितलें ती भागवताली तितलें तिका सलिसा ह्या कुमोक आदार जातालो आनी त्या देखून ती सारकी भागवण थंयसर चलताली. असले एका कश्टांत ती आसली, कश्टोन ती स्त्री आसली. आनी हांगा जेजू ह्या 18 वर्सां जावन कश्टोंच्या स्त्रियेक एका बांदपासांतली ह्या चेनींतली ह्या सांखळींतली जेजू तिका गूण करता. हें तिका फावो जालें जेजून तिचे थंय दाखयल्ल्या त्या दयेन. आनी ही स्त्री जावन आसा भावार्थाची स्त्री. पिडेन ती आसली, 18 वर्सां जावन असल्या कश्टान ती आसली.
तरी देवाळाक ती येताली. देवाचो मोग तिका आसलो, देवाची भक्ती तिका आसली आनी ह्या पासून ती देवाळाक थंयसर मागण्याक आयिल्ली. कश्ट आयले तरी देवाक तिणें सांडूंक ना, देवाक तिणें पयस करूंक ना, देवाक ती लागींच आसली. मोगाचेनो पातका वरवीं आमी सांकळीन सांपडटा आनी थोडे फावटी कोणी पातकांत आसा म्हणटा आसतना आमी म्हणटा ओके पातकांत रावन तांकां असली शिक्षा लाभल्या, या कोणी पिडेन आसतना आमी म्हणटा कसल्यागी पातकाक ताका असली शिक्षा लाभल्या जावंक पुरो. आनी अशें दुसऱ्यांक आमी बोट दाखयता, तांकां आमी एक्यूज करता. वी एक्यूज दी अदर्स फॉर सर्टन फ्लॉज इन देम ऑर सर्टन सिकनेस. आमी कोणूच नेना खंयच्या कारणाक कोण कश्ट जाता, खंयच्या कारणा पासत कोणाक कसली पिडा येता हें खंयचेंच आमी नेनाव आनी त्या देखून कोणाकच आमी बोट जोगचें न्ही. हांगासर हें गूण केल्लें जेजून साबाता दिसा जेजू आमकांय गूण करता. एका दिसा जेजू आमकां गूण करता. आमी अशेंच भागवता, आमी अशेंच कश्ट जाता कित्याक पातका वरवीं पातकाचो भार आमचेर इतलो पडटा की आमी पातका वरवीं भागवता. नीट उबें रावन जेजूक आमच्या धन्याक स्तुती गावंक आमकां थोडे फावटी तांकाणा. आनी अशें आमी करीत जाय तर कुमसाराक आमी येता आसतना जेजू आमचीं पातकां सगळीं बक्षिता आनी ह्या बक्षांच्या मुखांतर आमी परत्यान जेजू मुखार नीट उबें रावंक शकता. तर आज आमच्या जिविताचेर एक नदर घालूंक जेजू आज आमकां आपयता आनी केदाळ आमी नीट उबे रावता तेन्ना जेजूक तशेंच एकामेकाक पळोवंक की आमकां सलेस जाता. हांगासर हें आजाप जेजून केल्लें पळोवन आमी आयकलें वाक्य निमाणें तें थंयसर ताणें अशें केल्लें पळोवन ताचे विरोधी आसले पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोश भरीत जालो. 17वो वाक्य तो जेजून एका कुर्ड्या भिकाऱ्याक दिश्ट वाटी दिसतानाय लोकाच्या सुवार्थेन 18वो अध्याय 40 आनी 3 वाक्य थंयसर आमी वाचता लोक सगळो संतोसलो. विधव स्त्री असो एकलोच पूत मरण पावल्लो ताका जिवन करच्या त्या वेळारय थंयसर आसलो लोक संतोशान भरलो. 7वो अध्याय 16वो वाक्य. मोगाचेनो हांगासर आमी पळयता लोक संतोसलो पूण जेजूचे विरोधी जेजूचेर रागान सडले. कित्याक जेजून हें बरें केल्लें ह्या गूण केल्लें साबाता दिसा. जेजून साबाता दिसा सिनागोगांत हें गूण करचें निमाणे पोटी. जेजून सिनागोगाक घेवचें हें निमाणे पोटी. कित्याक जेजून जायतीं आजापां केल्लीं आनी खंयच्यानी जेजूक पास मांडून ताका अशें एक्यूज करीत जाय या ताचेर विरोध तीर पाडी जाय म्हूण तांची आशा आसली आनी त्या देखून की जेजून केल्लें काम या करचें काम तें पळोवन आसलें. आनी हांगासरी जेजून साबाता दिसा हें करता आसतना जेजूक ते विरोधी जावन आसले आनी ह्या वेळार जेजू तांकां विचारता पाड्याक ह्या गाडवाक सोडोवन उदकाक तुमी वरिनात तुवें. साबाता दिसा पाड्याक ह्या गाडवाक तुमी उदकाक वरिनात गे ताका ताण लागतना अशें जेजू तांच्या लागीं विचारता. मन जातीक तुमी दया दाखयतात पूण ह्या स्त्रियेक इतल्या वर्सां जावन ती कश्ट जाता आनी तिका हांवें दया दाखयल्ली तिका बरी केल्ली तुमकां पळोवंक जायना. आनी अशें जेजू तांच्या लागीं तांकां सवालां करता. जेजूक कायद्यावर चड मोग गरजेचो. लव अबाव लॉ. So sin is not always against law, but it is always against love. And त्या देखून all that Jesus intends of us is that we need to be flexible, not fixed. We need to be flexible. मनशापण दाखोवंक, दया दाखोवंक कायदे कानुना दीस साबत गरजेचें न्ही. What is important is humanity. What is important is concern, compassion. And for that, you don't have to look at the calendar or you don't have to look at the watch. Yes, जेजू आमकां आज सांगून दिता. तर हें जेजून सिनागोगांत करचें एक निमाणें आजाप आनी हें की ते थंयसर निगा दवरून या दोळो दवरून आसलें.
तर आमकां ह्या मुखांतर जेजू सांगता की आमकां मेळिल्ले हर एक अवकाश आमी गळसूंक जाय आनी एकल्याक बरें करूंक जर तर अवकाश मेळटा तो हर एक अवकाश आमी गळसूंक जाय. इज दीस वर्ल्ड अ बेटर प्लेस बिकॉज ऑफ मी? Is this village a better village because of me? Is this a school? Is this company? Is this family? Is this community joyful, smiling, happy because of me? Am I a reason for the happiness around me? जेजून अशेंच केलें. बरें करीत तो गेलो, लोकांक संतोष दिवन खुशालकाय समाधान दिवन जेजू गेलो. आनी हांगासर जेजून केल्लें बरेंपण पळोवंक जायनातले ते ताचे विरोधी जेजूक डायरेक्ट विचारनात पूण लोकां लागीं विचारतात. कितें म्हणटात? तुमकां काम करूंक म्हूण 6 दीस आसात, त्या दिसांनी तुमी येया आनी गूण जाया पूण सब्बाता दिसा या नाकात. तर गूण जाल्ली ती तांची चूक ना, तांच्या लागीं जेजूची चूक, पूण जेजू लागीं डायरेक्ट येवंक तांकां तितलें धैर्य ना आनी त्या देखून लोकां मुखांतर जेजूक ते मेसेज या संदेश दिवंक मुखार सरतात. पूण जेजू तांकां डायरेक्ट सांगता. जेजू तांकां म्हणटा जाप दिवन तांच्या लागीं म्हणलो, कपट्यानो, तुमचे मदलो हर एकलो सब्बाता दिसा गोट्यान बांदलेल्या पाड्याक या गाडवाक सोडयना गी, सोडून ताका उदकाक व्हरना गी, ताका पिवण दिना गी, काण दिना गी. मोगाचेनो, आज आमच्या जिवितांत घडच्या सर गणितांचेर आमी नियाळ करता आसतना आमकां जेजू पावता. आमच्या पेल्या मुखांतर आमकां पावता, आमच्या शेजाऱ्या मुखांतर आमकां पावता, आमच्या कुटुंबाच्या सद्यामतावन जेजू आमकां पावता. तर आज जेजू आमकां असो संदेश दिता, आमी एकामेकाच्या गरजांत पावोंक, एकामेकाक आमी आदार दिवंक. समटायम्स वी कोट द लॉ ऑर द सिस्टम ऑर द कस्टम. What is important is love and concern for one another. तर बेटी आमी कायदे काणूना प्रमाणे तर बेटी आमच्या मदें आसात जायतीं लायकां. पळय धार्मिकां तशीं करतात, हे पाद्री अशें करतात आनी ताणें मीस तशें भेटयलें, ताणें तें सांगूंक ना, अशें करूंक ना, तो कायदो मोडलो, हो कायदो मोडलो. अशें थोडीं लायकां आसात याजकांक धार्मिकांक बोटां जोगचीं. सांगात आस जायते याजक आसात, तांकां कायदे काणूना गरजेची. लोकांक तें कळाचें कोड ऑफ कॅनन लॉ कशें म्हण तांकां कळीत आसा जे पवित्र सभेचे कायदे लोकांक कळीत आसा जे, आनी त्या देखून इल्लीशी सोडधोड करूंक की थोडे आमचे याजक तयार नात. कित्याक पवित्र सभेचो कायदो तसो आमकां तशें सांगलां, अशें आमकां शिकयलां, हें आमी कोट करता. मनशापण व्हरतें. वय कायदे काणूना रेग्रो हरयेकी गरजेच्यो. जर तर त्यो पाळिना तर देर विल बी chaos, there will be confusion. Those things are important, but they are not the only things. आणि हेंच जेजू आज ह्या आजापा मुखांतर आमकां हो संदेश दिता. तर मोगाचेनो, खंयच्याच आमच्या जिवितांत जर तर जेजू आज आमकां परत्यान आपयता तर एकामेकाच्या गरजांत आदाराक पावोवंक जेजू आमकां परत्यान उलो दिता. आनी त्या देखून आनी एकल्याचे कश्ट थांबोवंक आज जाता तर आजच हांवें करूंक जाय, फाल्यांक हांवें करचें न्ही. एकामेकाचे कश्ट हळू करूंक जर आज म्हाका साथ दिता तर आजच करूंक जाय, आतां साथ दिता तर आतांच हांवें करूंक जाय. लॅटीन भाशेन एक प्रोवर्ब आसा गय, कोण सकड वेगीन दिता तो देवाक दोडतो मानता. ही गिव्स ट्वायस हू गिव्स क्विकली. तर ही कृपा सुमयातावन आज आमी मागून घेवया. आमच्या जिवितांत संपूर्ण कांय जेजू हाडून येता. आमकां तो सर बांदपासांतले आज निवारता. खंयच्याय रितीनी पिडेन ह्या पातका निमती आमी बागवाल्यांव, आमी कश्टांत, आमी आकांतांत आसां, आमी देदेस्पर जाल्यां तर सोमया लागीं आमी या. सोमी आमकां आज आपटलो, ताच्या कृपेन आमकां भरतलो. आमकां जाय आसा ती सर भलायकी, समाधान तो आमकां दितलो आनी आमची बागवाल्ल्यां आमकां आज परत्यान बगसून भलायकी दिवन नव्यान ताका आमी रूप पळो सारकें तो आमकां नीट करतलो. तर ही कृपा सोमयातावन आतां आमी मागून घेवया.
भोव मोगाळा सर्गींच्या बापा, तुजे मुखार आज आमी आयल्या. आमचे सगळें जिवीत आज परत्यान आमी तुजे समोर दवरता. आमची मागणी दिसपडते तूं आयकताय. तुज्या मोगान आमकां तूं भरताय आनी तुज्या मोगांत आमी सदांच जिवंक नव्यो नव्यो वाटो तूं आमकां दाखयताय. आज आमी 18 वर्सां पिडेन आशिल्ल्या त्या स्त्रियेक तुवें गूण केले आजापाचेर आमी नियाळ करता आसतना जायत्या वर्सां आमी कश्टांत आसा. आमी नाणांतल्या बांदपासान सांपडल्या. तर सोम्या आज तुजे मुखार आमी येता. सर आमची मागणी आशा अत्रेक आनी आमची सर विनवण्यो तुजे समोर आमी दवरता. आमचे मदें आशिल्ल्या सर पिडेस्तांक कॅन्सर, एड्स, काळजाची पिडा, किडनी तशेंच जायत्या रितीच्या नाणांतल्या पिडेन कश्टांच्या आमच्या भावा भयणीक तुजे समोर आमी दवरता. जायत्यांनी आमचे लागीं तांच्या गरजां पासत मागोवंक सांगलां. पूण सोम्या तूं जाणाय तांची सर्वांची मागणी, तांचे सर्व कश्ट, तांची दुखां तूं जाणाय. तुजे कुशे प्रमाणे सोम्या कशें त्या 18 वर्सां पिडेन आशिल्ल्या त्या स्त्रियेक तुवें गूण केली, तशेंच आमचे मदें आशिल्ल्या आमच्या भावा भयणीक तूंच बरी भलायकी दी, तांकां समाधान दी. तांच्या सर बांदपासांतली तांकां सुटय. तांच्या सर कश्टांक तुजो आदार तूं लाभय. तुजें बरेंपण तांणी मानून घेवंक, तुज्या मोगान तांणी वाडोवंक, तांची जिवीत तांणी नवें करूंक, सर कश्टांतली पिडेंतली, सर पातकांतली आनी सर वायट सवयांच्या बांदपासांतली तूं तांकां सुटय. बरी भलायकी, नवें साव, नवें जिवीत तांणी जिवंक, तशेंच भलायके बरीत जिवितान संतोश बरीत काळजान तुका तांणी वाकांनी दिवंक तूं तांकां फोव कर. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेरू आयचो ब्रेस्ताराचो दीस जावन आसा. आज सांजे 6:15 बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च कोंगणेन मीस म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार 7 ते 9 विशेष आराधन ह्या जाग्यांनी आसतलें. भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन या. विशेष तांचे खातीर मागणें, एग्जामी खातीर तांचे विशेष मागणें आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचेरू फाल्यां परतून पक्षी फुल्ल दीस आमचे आराधन सकाळी 9 ते 5 वरां पर्यंत. दुसऱ्या दिसाचे रितीर त्या सुवातार जण एकलेया आनी शनिवारा नायट विजील आसतले. त्या खातीर सुखय नाकात. आमी मागया सगळ्या रितीरे खातीर म्हज्या मोगाचेरू परतून 14-15-16 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा बॉम्बे. दायकन कोणें नांव दाखल केल्लें वयसर दाखल करूं ना जाल्यार येवंक आसता. दायकन येवन हे रितीरेन भाग घेयात तुमी. तशेंच आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन ऑक्टोबराच्या 22, 23, 24, 22 कोंकणी, 23 इंग्लीश, 24 हिंदी मराठी आणि ग्रँड सेलिब्रेशन मागा प्रत्येक तरान कॅरिस्मेटीक बॉम्बेंत येवन 50 वर्सां दबाजीक फेस्त म्हणल्यार बरी. त्या खातीर सगळ्या मांडवळ्या खातीर मागया. सुमेची अगणित काकूत आमी जाणीकले अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. टेस्टिमनी आयकया, ध्यान दिया, दुसऱ्यां शेअर करा. म्हणा
जेजून केल्ली अद्भुता. कोणाचे नाव नाही, जेजून केल्ली अद्भुता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन म्हजी आनी म्हज्या घोवाची सक्स दिवंक आशेता. सक्स दिवंक घाळाई केल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका फाटल्या एक वर्सा तावन म्हज्या पोटाच्या दाव्या कुशीक दूख आशिल्ली. हांवें ब्रदराक मागूंक पिटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करता तेच आशिल्ली. आतां म्हजी दूख संपूर्ण गूण जाल्या. दुसरी सक्स. म्हजो घोव कुवेट काम करन आसा. ताची विजा मुग्धातना कंपनीन विजा रिन्यू करना म्हणून सांगलें आनी हांवें डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक मागूंक पिटिशन धाडलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव रिपीट करतेत आशिल्ली. म्हज्या घोवाची विजा 15 दिसान रिन्यू जाली. तिसरी सक्स. म्हजो घोव 2 म्हयने तावन म्हजे कडेन कारान आसतना उलयनातलो. म्हज्या मॅसेजीक रिप्लाय दिनातलो आनी हांवें कॉल केल्यारी रिसीव करिनातलो आनी हांवें मागूंक पिटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करनासतना दुसरे दिसच म्हज्या कडेन फोन करून उलयलो. ह्या डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाचे मागणे आयकूंक सुरू केल्या उपरांत म्हज्या जिवितांत म्हाका ल्हान व्हड मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर ह्या सगळ्या उपकारा लागून हांव काळजंतावन देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अरुणा. हांव मँगलोर टावन. हांव म्हज्यो 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयलें जावन आसा म्हज्या MSc नर्सिंगाच्या सेकंड इयराच्या एग्जामांत म्हाका पास केल्ले पासून हें म्हजें लास्ट अटेम्प्ट जावन आसलें. मागीर म्हाका एग्जाम बरोवंक चान्स नासलें. म्हज्या फ्रेंडान म्हजे पासून पिटिशन बरोवन घालें आनी डिवायन मर्सी ग्रुपान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनात आसली आनी म्हजे रिजल्ट आयले. हांव फर्स्ट क्लासीन पास जाली. आनी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हजे मॅटर्निटी बेनिफिटाचे ESI अमावंट मेळनातले. म्हाका मॅनेजमेंटांनी दिवनातले आनी मस्त सतवून आसली. 2-3 मंथाचे पेमेंट केल्यार मात्र ESIचे अमावंट सँक्शन जाता म्हणून ESIच्या डिस्पेन्सरी तावनी सांगून आशिल्ली. तरी पूण देवाच्या दयेन हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपान म्हाका दिल्लो वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आशिल्ली. तशें म्हाका तें फावो जालें. 7 म्हयन्या उपरांत विदावट 1 रुपया बांदिनासतना म्हाका ESIचे अमावंट मेळ्ळे. त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजे पासून मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची दराळ बेसांव आशिर्वादां तांचे वयर मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. म्हजें नांव जोकीम. हांव मस्कत तावन म्हजी सक्स दिवंक अपेक्षिता. फाटल्या थोड्या वर्सां तावन म्हाका ब्लड प्रेशराची समस्या आसात आनी सडनली म्हज्या गोमटेंत आनी तकलेंत म्हाका दूख सुरू जाली आनी मागीर हांव डॉक्टराशीन गेलो. ताणें म्हाका प्रेशराच्यो गुळयो बदली करनी दिल्यो आनी शिरांच्यो गुळयोय दिल्यो. मागीर 1 म्हयनो म्हणसर पळय म्हणालो. 1 म्हयनो म्हणसरी म्हणजे कांय समज जालें ना. मागीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी ती हांवें रिपीट करनात आशिल्लो. विदीन 3 दिसां भितर म्हजी दूख कंप्लीट सुमार जाली. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव जुलियाना फेर्नांडीस मँगलोरतान उलयतां. हांवें ऑक्टोबरांत प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. हांव एक कॅन्सर पेशंट. म्हाका कोलोन कॅन्सर आसा. ब्रदर प्रकाशन म्हाका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आतां रिपीट करनासा. म्हजे 18 किमोस जाले. आतां 18 किमोस कंप्लीट जावन आतां हांव मस्त बरी आसा. देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या ह्या मिशन कामांत जैत मागता. थँक्यू.